कॅप्टन कोटा आपण घेऊन डिस्कस केला आमची इश्यू आमचे नियरली 37 पॅसेंजर वरची आसा वी कॅरी पॅसेंजर फ्रॉम हियर टू एट द्या पॉइंट वेर दे नॉट दे आर बोटीचे दॅट मीन्स एजंट शिपर्स स्टीव्हर्डर्स शिप टेंडर्स हे आमची क्रू नॉट आवर दिस थिंग वी हेल्प देम टू कॅरी फ्रॉम दिस एंड टू दॅट एंड सो वी डू आवर दिस थिंग इन्शुरन्स ऑफ द बोट अँड आवर क्रू. That is unnamed. But still, as this is an extra burden and we are not able to share it, so we called this meeting. How to go about it? So, Captain of Port has given us this thing, we have to go it as per this, and which the shippers agents have agreed to some extent. So, we further work out. We will sit with the exporters, agents and stevedores and see what is the ratio to be shared between them and between us. आता तेकोडे आमी मिटींग आपयलो म्हणटकच आमकां 2 इन्शुरन्स कंपनीज आमकोडे अप्रोच जाल्या. एक बॉम्बे सान येयला स्पेशली हे मिटींगे लागून. दुसरो आमचो आनीक गोंयचो जो एक इन्शुरन्स कंपनी येयला. सो म्हाका दिसता अशें हाले आनी कोणूय येवपाक शकता. सो सगल्या कडच्यान आमी एक घेतले तेंगे वर्किंग घेतले हो तो कॉस्ट काडटले आनी ते अकॉर्डिंग ते हेजे आमी वयतले आनी जेन्ना काडले म्हणटकच आमी आमचे जे एजंट शिपर हे जे कोण आहाय ते कितें ते पॅसेंजर हाडटाय आमच्या बोटीचेर आनी ते घेवन वयता न्हू. सो तेंचे कडेन आमी बसतले. सर आतां यू आर ऑलरेडी बर्डन एक्स्ट्रा आतां तुमकां एक्स्ट्रा बर्डन जाला. सो वील दीस एक्स्ट्रा अमाउंट बी रिकवर्ड बाय इन्क्रीजिंग युअर टॅरिफ वेन यू टेकिंग द बोट आउट? टॅरिफ आमी हें करपा न्हय ते पूण ते एजंट जे आयज मिटींगे येयलो तेणी आयज ते एग्री जाल्या की तो बर्डन जर सुबेज जालो जाल्यार आमी शेअर तुमचे बरोबर आमी तुमचे हितून आमी एग्री जातले.